भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरे जीवन जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागल्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा उतार देवाचे म्हणटागी जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 पांचवी बसोणी जावन आसा जुवांव प्रमाणे शुभार्थान अविस्वद्धा ओळीता हा वायला तांकां जिवीत मेळो म्हण बरोवन वमताच्या मापान ते मेळो म्हण बरोवन वमताच्या मापान ते जिवीत मेळो म्हण हांव आयला. एकडे बर आमचे तळे धांपया त्या सोम्या अर्घा दिवया ताका वाकणया ताका दिनवासया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घा दिता आमी सकाळच्या वेळार हो आयचो दीस तुवें आमकां नंदन करूं हो सकाळचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय बापा. बापा कालची रात तुवें आमकां बऱ्या रिती राखून व्हेलाय बापा. सगळं अस्कत काही उण्यापणांतावन तुवें आमकां निवारलाय बापा. बापा तुवें केरच्या सर उपकाराक आनी तुज्या बऱ्यापणाक तुका आमी अर्घा दिता बापा. तुका आमी वाकणटा तुका आमी स्तुती करता तुका आमी होगळसता बापा. कित्याक तूं व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसाय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पांचवी भासोणी जावन आसा. पांचवी भासोणी ह्या भासोणेंत पयले उतार म्हणटा की जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण. जिवीत दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो आनी ते जिवीत अशें की बरोवन वमताच्या प्रमाणे ते मेळो म्हण हांव आयला. बरोवन वमताच्या प्रमाणे देव दिता आसतना लेखाचे दिना. देवान तुजे 25 रुपया विचारल्यार 25 रुपया देव दिना. दिता आसतना बरोवन वमताच्या प्रमाणे तो तुका फारी करता. कित्याक तो तुजो मोग करता. तुवें तुज्या सम्या सांगत रावंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू पळय जॉन चॅप्टर 21 वर्स 6 पळय जॉन चॅप्टर 21 वर्स 4 पळया. जॉन चॅप्टर 21 वर्स 4 दीस उसवाडून येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. वळी 5 इश्टानू कांय मासली पडली गी. इश्टानू कांय मासली पडली गी. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 ह्या दिसांनी हांव सांगून आसा जेजू म्हणटा हांव तुमकां साकोर म्हणिना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. सेम जेजू हांगा पुनर्जीवन जावंक न्ही आपल्या शिसांक म्हणटा इश्टानू. इश्ट जेजू तूं स्वंत इश्ट करून घे आयच्या दिसा. इश्टानू इश्ट म्हणल्यार आवय बापायचे घोव बायलाचे चड आमी इश्टान चड मोग करता. थोड्या फाटी इश्टा कडेन हर एक शेर करता आमी.
घोवा कडेन तितले खर्च शेअर करना इश्ट लगीत शेअर करता बायले कडेन तितले शेअर करना इश्टा लगीत शेअर करता थोडा फुडें इस्का वता आसता हांव बापायले इतले शेअर करना आमच्या इश्टिणी लगीत आमी शेअर करता आज जेजू म्हणटा हांव तुजो इश्ट हांव तुजो इश्ट हांगा म्हणटा की जेजू पळय बो आबरू इश्ट न्हू कांय तरी मस्ती पडले की म्हण जेजून तांचेर विसर लागलो कांयच ना म्हणून ताणें जाप दिली वळी सो तुमचे जाळ दोनीच्या उजव्या बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटली म्हण ताणें म्हणटाच ताणें जाळ उडयली तवळ मस्ती इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना जेजूच्या उतराचेर पातयेणी दवरून ताणें सोडल्या जाळीचेर इतली मस्ती पडली की ती जाळ तांच्यान ओडूंक जावना म्हणजे मग न्हू हांवें एक सुमार तेंपा पयले एक टेस्टमनी सांगली एक सुवात आसली की ती एक सुंगटां पोसच्यातले तळे 3 तळी तांची बंद पडोवन आसली आनी तसले संदर्भार कोणाक आपयले त्या सुवातेर जायत्या बाबांनी म्हणलें दिसता त्या सुवातेर कोणें कितें केलां आनी कितें केलां आनी हांगा सुंगटां ह्यो प्रॉन्स तुमचे आनी ग्रोथ करूंक जायना ती पसूंक जायनात तुमी विकून वचा वो लँड सारको ना तांकां दुबाव आजच्या 4 वर्सां पयलीं आमी प्रॉन्स त्या सुवातेर पोसला जाल्यार कित्याक अशें घडलां आमच्या जिवितांत कोणें म्हणलें तुमकां माटकन घाला कोणें म्हणलें आनी कितें म्हणलें सगळे देदोस्पर कंगाल जाली सुमार तांकां रीण जालें कितें करचें म्हूण कळूंक ना मालगडो पुताचें ग्रॅज्युएशन जालें त्या पुताक काम ना तेका जाणा भुरगीं तांकां तसले संदर्भात ती कंगाल जावन कावचेवन रावली कोणा कोणा हाडले एक एकल्यानी एक एक रितीर म्हणलें तांच्या मोतीचें समाधान सगळी समाधान पयस केलें असमाधानान ती बुडली तेन्ना कोणेंय मागणें दिलें आनी म्हळें पळय कितेंय तुमकां एक देव आदार दितालो देवाचेर पातयेणी दवरा लोकांनी सांगल्या उतराचेर पातयेणी दवर नाका आज तितून जागो गर्दागो विकून वेशी मागीर कितें करताय 5 वर्स जाता तूं हांगा प्रॉन्स ग्रोथ करना आसाय प्रॉन्स पसून आसाय त्या दाळ कांय जावना गी तर आतांच कितें आजचें ना भिया नाका देव तुका वयर करतालो कोणेंय मागणें दिलें मागणें आयकूंक सुरू केलें त्या दीस ताणें वाचलें तांकां मेळ्ळें उतार जोशुआ 1:3 ज्या भुंयचेर तूं पांयदो ती भुंय आशिर्वादीत जाल्ली जातली ते उतार तांकां लागले स्पर्श जाले जोशुआ 1:9 ताणें परतून वाचलें कित्याक तूं खंय गेल्यार तुवें सांगत येतलो देव जोशुआ 1:5 वाचलें ताणें हांव तुज्या विरुद्ध खंयची सकत काम करचें ना आयसाया 54:17 ताणें वाचलें तुज्या विरुद्ध आज कोणेंय खंयची सकत वापरून केला वय जाल्यार ती तुज्या जिवितांत काम करची ना हें सगळें आयकत आसतना ताचो भावार्थ घट जालो ताणें बायबल घेवंक सुरू जालें आनी घरांत ताणें देवाचे उतार 1 घंटो वाचूंक सुरू केलें सांजेर आमरी अर्द घंटो आमरी जावंक आनी सुमार 45 मिनिट्स वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतार वाचूंक सुरू केलें मागण्यान ती थीर जाली बळवंत जाली ती म्हज्या मगच्चे न्हू एक दीस मागणें करतना घोव म्हणालो मागणें जावंक आनी आमी ह्या विकान सगळे तळी म्हळ्यार सगळे प्रॉन्स ग्रोथ करचे सुवात्यो आमी नितळ करया आनी आज्ञा शिवनया आनी देवाचे उतर वाचया परतून सुंगटाची पिलां सोडया देव आमचेर आशिर्वाद करतलो आमी पातयल्लो देव आमकां सकयल घालून दिवं सकयल पडून दिवचो ना आमी पातयल्लो देव आमच्या सांगात आसतलो ताणें तशेंच केलें त्या सुंगटाच्या ताळ्यांत म्हळ्यार त्या प्रॉन्स खंय ग्रोथ करता तळ्यांत वचून तें बायबल घेवन मागणें करूंक सुरू केलें बायबल वाचूंक सुरू केलें 15 दिसांनी सुंगटां ताणें सोडली ताणें 11 एंडाक दिले टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां उरलें पुरा तितलें एक्सप्लेन करना म्हज्या मुखार ती म्हणा लागली की फस्ट टायम लायफान सगळी हायब्रीड म्हळ्यार एकच ओडसायची सुंगटां आमी काडली तातूंत एकच एक सुंगाट पाड जावना एक ते प्रॉन्स पाड जावना न्ही ल्हान न्ही मिडियम न्ही सगळी वन सायज ओड सायज फस्ट टायम आमचे सुमार 9 to 10 lakhs रुपये श्रीन देवान फारीक केले म्हज्या मगाचे न्हू देव दिता आसतना लिमिटा प्रमाणे दिना इतलेंच म्हण दिना बरोवन वमताच्या प्रमाणे आज हांगा म्हणटा की बरोवन वमताच्या प्रमाणे मस्ती तांकां मेळ्ळी की ती जाळ तांच्यान ओडूंक जावना जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान दाव्यान दैवळे म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान ते मेळो म्हण जेजू आयला
त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो परतून म्हणटा की जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 ह्या फुडें हांव तुमकां साकोर म्हणना कित्याक साकोर आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा थांव हांवें आयकलें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां हांव तुमकां इश्ट म्हणटा इश्ट म्हज्या मोगाचेनो आज ते जेजू सांगत रावया परतून एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 11 म्हणटा की एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पर मोयचे कडेन मुखामुखी उलयतालो आज तसो सोमी आज शिसा लागीं मुखामुखी उलयता गे आज जाळा त्या स्वते सोड यथेश्ट मास्ती मेळ्ळी मात्र न्ही जेजून तांकां इंगळ्यार मास्ती बसून तांकां खावंक दिलें मुखामुखी जेजू तांचे लागीं उलोवंक लागलो पोरण्या खरोरांत हांगा म्हणटा की आमकां एक्सोडस 33 वर्स 11 एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पर मोयचे कडेन मुखामुखी उलय लागलो जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 हांव तुका साकोर म्हणना इश्ट म्हणटा परतून हांगा जेजू पळय म्हज्या मोगाचेनो आपल्या शिसांक म्हणा लागलो की येया हांगा जेवण तयार आसा पळया वर्स 9 वाचया 21 वर्स 9 तडी देंवतास थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उच्यार मासली देखली आनी थंय उंडेय आसलो जेजून तांकां सांगलें तुमी आतां दर्ल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा देखून सिमांव पेद्रू दोनीर चडोवन जाळ तडीक हाड आयलो जाळांत व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो मेजून 153 इतली मासली आसुनी जाळ पिजूंक नातले वळी बारा जेजून तांकां सांगलें येया आनी जेवा म्हज्या मोगाचेनो जेजू मुखामुखी आपल्या शिसांक पुनर्जीवन जावंक आनी मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो येया आनी जेवा सोमेच्या जेवणाक सदांच आमी भागीदार जावंक जाय एवकरिस्तीक जेवण सदांच एकेडी भर आमचे दोळे धांपया तर जेजू अर्घ दिव्या वाकण्या दिनवास्या मुखामुखी तो आज तुझ्या मुझे उलोवन आसा एवकरिस्ता द्वारे ताच्या उतरा द्वारे मागण्यान बसला द्वारे शांत रितीन नियाळ करता आसतना तो तुझ्या मुझे उलोवन आसा आज बरोन वमताच्या मापान तो तुका आशीर्वादांनी भरतलो धनी जावन आसा ह्या गायनाद्वारे त्या सुमी अर्घ दिव्या वाकण्या दिनवास्या हांगा आसली 2 टेस्टमनी व आपुरबायन आमी आयकुया अर्गांदिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान ती वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो पावडून भरला व्हडा आनंदान अर्गांदिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान तीन वाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडूंक भरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान रूपान तुझ्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया मोगान म्हज्या तुझे जिवीत भलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सर्गी दरबार साडून संवसाराक आयलोय देखून अर्गां तुका सोमिया खुर्सार मोडून
आमची सोडवण केली देखून अर्गा तुका सोमिया अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा दिनवाशी मोन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदा अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा. हांव मरिना बँगलोरतून उलयतां. 2 दिसां पयलें सडनली आमचे खामाचे बायल मिसेसो घोव घरा येवना खंय कामाक गेल्लो. ते दुसरे दीस रडून करून अशें जालां येवना म्हूण सांगलें. आमी म्हळें येतलो कांय भियेनाका अशें म्हूण सांगून ताका धैर्य दिलें आनी आमी Psalm 121 हांवें आनी म्हज्या भयणी दोगांयनी मेळून मागूंक सुरू केलें. तिसरे दिसा देवाच्या दयान म्हणल्यार बरी आनी आजापणी म्हणल्यार बरी तो मनीस घरा येवन पावलो. आमकां उपकार केल्ले सर्वीस देवाक आमी काळजान पावन अर्गां दिता. तशेंच आमकां ही मागण्याची वार्ता केले ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक आमी बरें मागता. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. हांव मंगळूर तावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. हांव मस्त दिसा तावन कामाक ट्राय करनासलें. इल्ल्या दिसांक कोणी काम दिना म्हूण सांगी लागली. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक विनंती केली. ताणें म्हाका देवाचे उतार दिले. हांव सदांच तें रिपीट करनासलें. इल्ल्या दिसांनी म्हाका काम मेळ्ळें आनी तांणी म्हाका गरज पडल्यार रजा दिता म्हणाली. देवाक काळजान तावन अर्गां आनी व्हंकलाप ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करूं. म्हज्या मोगाच्यानो हांगा स्क्रिनार घाल्ली 5 बसोण्यो भोव आपुरबायन सांगाता म्हणून आमी वाचची ह्या वेळार. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ परसडीक जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परसळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. एक घडी आंगाशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया. हांव मंगळूरतान उलयतां. आमी बड्याक दिवंक म्हूण 4 रुमां बांदिल्लीं. तातूंत 1 रुमाक बिल्डिंगाचें काम जाल्ल्या कुडलेस आयिल्लीं. मागीर 3 रुमाक 500 म्हयने म्हणसर कोणी येवंक वचनात. येतलीं पळयतालीं आनी वेतालीं. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव सांगूनच आसलें. पिटिशन घालून 1 म्हयन्या भितर 3 रुमाक भाड्याचीं आयल्यांत. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां आनी आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देवाची दराळ आशिर्वादां मेळोवन दी, सुवार्ता परगट करून बरी भलायकी तांकां फावो जावन दी म्हूण मागता. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. अर्गां तुका धन्या देवा, होगलाप तुका धन्या देवा. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. हांव सुनील कोडयार तावन साक्ष दिवंक आशितां. आमी 2 वर्सां तावन डिवायन मर्सी ग्रुपाचें मागणें आयकून आसा. आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्ली बायबल कोट सदांच रिपीट करन आसा. हांव म्हज्या भुरग्यांक म्युजीक क्लासी तावन पाटी आपून हाडटना मुखल्यान जावन कार आयले म्हणून हांवें ब्रेक एप्लाय केली. मार्गार रेंव आसल्यान स्कूटर स्किड जावन आमी तेगाय मार्गार पडलीं. मेन रोड जाल्ल्यान फाटल्यान वेहिकल आसलीं, पूण आमकां चड मार लागूंक ना. देवान आमकां व्हडल्या अवघाडांतल्यान राखल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. दुसरी साक्ष, हांव कुकरान दाळ शिजोवंक दवरून किचनांत काम करनासलो. म्हजो मोबायल रिंग जाल्लें देखून हांव हॉलांत येवन फोनार उलोवन आसतना म्हाका व्हडल्यान एक आवाज आयकलो. हांवें चिंतलें बिल्डिंगाच्या भायर कितें काम जावन आसा म्हणून. पूण मागीर हांव किचनाक वचून पळयतना
कुकरांतले उदक सगळे किचनांत उसळलेले. ह्या दोनी व्हडल्या अवघडांतले राखून व्हेल्ल्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागच्या डिवायन मर्सी पंगडा असो उपकार बावडटां. तांकां बरी भलायकी आनी तांच्या मिसांवां कामाचेर देवाची दराळ बेसावो मागता. जणेकली एगडी दोळे धांप्या. आज शुक्राच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाच्या लागीं आमची काळजां समर्पण दिवया. आमी अस्कस जाल्या सकयल पडल्या कश्टान आसा. हे सगळे समस्ये इरारे बेजारे आज खंयच्या कामात हात घालीचे चिंतलाय बरोवन ओमताच्या प्रमाणे आशिर्वादा तुझे जिवितांत देवान येवं दी. तुजी गरजो तुजी समस्यो तुजी इरारे बेजारे सगळी सुमेच्छता समर्पित कर. माग्या सगळे उण्यापण अडकळ्यो इरारे बेजारे आमकां सोड नसू दी. दैवीक सकत आमची देवान येवं दी. कोणाचे ऑपरेशन आसा, कोणा बायलांक वचून ट्राय करते आसा, विजाचे समस्या आसा, कोणी पिडेन वळवळटे आसात, कोणाक आज कॅन्सर म्हण डॉक्टर म्हणा स्किमो आसा, हे सगळे समस्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. कोणाचो फुडार अर्द्याक रावला, कितें करचें म्हण कळीत ना, मुखली वाटच दिसना. जेजू आमच्या मध्ये सगळे कश्ट समस्या इराराय अस्कत काय पयस कर. जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर. तुजी दैवीक सकत आमचे देव सुम्या तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान फळान कृपेन तूं आमकां बोर वायटतान आमकां निवार. आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत जाल्लो कर. सुम्या बरोवन वमताच्या प्रमाणे आशिर्वादांनी भर म्हणून तुझ्या लागीं परतता हांव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू एनोस केल्ल्या प्रमाणे फाल्यां शेनवाराचो दीस सेंट फिलीप नेरी चर्च बसरूरू राती 8 वरां शेनवारा आयतारा सकाळी 6 वरांपर्यंत अर्गा वाकाणी पवित्र सक्रामेंताचे आराधन शिकोण आनी मिसचे बलिदान पिडेस्तां खातीर कश्टतल्या सगळ्या लोकां खातीर विशेष मागणे आनी संवसारा खातीर विनवण्या खातीर मागया आमी. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू हांव आनी एंटायर टीम फादर नॉयल मस्कनस डॅनी कार्डोसा त्या स्वतन आसतना तशेंच एप्रिलाचे 28, 29, 30 आमचे इन्नर हिलींग रेसिडेन्स रिट्रीट आसा. दयाकर एकामेकाक सांगा आनी येया व्हडा संख्यान. तशेंच मेचे 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट आसा. काजारां जोड्यां खातीर आनी भुरग्यां खातीर विशेष रितीन एकामेकाक सांगा आनी येया भाग घेया. जुनाच्या 23, 24, 25 विशेष रितीन विडोज आनी विधव खातीर विशेष रितीर आसतली. सुखाय नासतना रिटीनान भाग घेया. हांगा नंबर आसा, ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करी येता. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 4 टेस्टमनी हांगा आसतली. बऱ्या रितीन आयकया आनी मागा हर एका दिसा सोम्या सांगात रावन बळवंत जावचे खातीर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज म्हयन्याचो दुसरो शुक्रार आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च आज मागणे आसचेना. ताच्या बदला सेंट इग्नेशियस चर्च जॅकब सर्कल थंय मागणे आसतले. आज सांजेर 4 ते 7 वरां पर्यंत दयाकर कॉलोनी जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश म्हज्या पुताक काम आसलें पूण ताका कामाचे मस्त प्रॉब्लेम आहले. ताजे बिझनेस कंपनीचे कांय चलनासलें देखून ताका कामाचे मस्त प्रॉब्लेम आहले आनी तो टेन्शनाचेर आहलो. म्हजे सुन्याक काम करनासलें घरांत आसलें पूण अचानक 7-8 वर्सां उपरांत ताका एक इन्शुरन्स कंपनींत काम मेळ्ळें. तिदिनातल्या बरी ताका हें काम मेळ्ळें. तेंचीन देवाक अर्गां दिता आनी वगळाप दिता आनी महिमा दिता आनी वस्तू तेमताना हांव कामा खातीर तांच्या खातीर मागताली. देवान तें फावो केल्ल्या खातीर देवाक हांव काळजांतल्यान मस्त अर्गां आनी वगळाप दिता आनी महिमा दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी हें मागणें हांव मस्त तेमतान आयकत येता आसा आनी म्हाका हें मागणें आयकोंक बरें लागता आनी देवान उपकार केल्ल्या खातीर कशें हांवें ताका काळजांतल्यान अर्गां दिवचें म्हणून म्हाका समजना. त्या रितीन हांव अर्गां आनी वगळाप दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आय लव यू जिजस. हांव प्रेसिला रावता सिंधुदुर्ग. हांव म्हज्या 4 वर्साच्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हज्या पुताक गेल्या म्हयन्यान खूब ताप आसलो.
ताप आसतनाच ताका थंडी लागताली. थंडी इतकी लागताली की 2-3 ब्लँकेट्स घालून पूण कमी जायनासली. तातूंत ताका उलोवंक पूण जायनासलें. तापाचें वखद घातल्यार 2-3 वरां पुरतोच ताप वयतालो आनी परत येतालो. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमिया 17 वर्ड्स 14, तशेंच जेरेमिया 33 वर्ड्स 3. तेन्ना हांवें ताका परत डॉक्टर कडेन घेवन गेली. ताणें ताचें ब्लड टेस्ट केलें आनी चेस्टचो एक्सरे काडलो आनी सांगलें ताचे व्हायट ब्लड सेल्स चड जाल्यात आनी न्युमोनियाची स्टार्टींग आसा म्हूण. ताका एडमीट करून घेवचें म्हूण सांगलें. हांवें देवाचेर विश्वास दवरलो आनी डॉक्टराक 2-3 दिसांची वखदां दिवंक सांगली. 2-3 दिसान कमी नासात तर एडमीट करूंक सांगलें. डॉक्टरान म्हाका ते 2-3 दिसान ताचेर ऑब्जर्वेशन करूंक सांगलें. तातूंतच हांव ब्रदरीन दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसली. दुसऱ्या दिसा हांव ताचो ताप कमी जायत गेलो आनी तो एडमीट करिनासतना ताची तब्येत बरी जाली. देवान केल्ल्या ह्या अजापा खातीर हांव ताका आर्गां दिता. तशेंच टेस्टमनी दिवंक लेट केल्ल्याक बोगसणे मागता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक उपकार आठयता. देवान तांचेर आनी तांच्या कामाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. थँक्यू. देवान केल्ल्या सकट उपकाराक देवाक जावन अर्गां होगळो स्तुती जावन ही म्हजी दुसरी साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. म्हज्या पुताक काम नासलें देखून डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागोवंक विचारलें. तांणी देवाचें उतार आमकां दिलें. आमी रिपीट केलें. आतां ताका काम मेळना. देवाक जावं अर्गां होगळो स्तुती. तशेंच आमचे पासत मागोवन आमकां देवाचें उतार दिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एकल्याक तशेंच प्रकाश ब्रदराक बरी भलायकी शांती समाधान दिवन तांणी हाती घेतले रेतीर सुपळ जावं दी म्हूण मागता. देवाक जावं अर्गां होगळो स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपीतावन म्हजे 2 टेस्टामनी दिवंक हांव आशेता. पयली टेस्टामनी गेल्या म्हयन्यान म्हाका एक्सिडेंट जाल्लें. म्हज्या घरच्या म्हज्या मम्मीन आनी म्हज्या मौशेन ब्रदर प्रकाशाक टेस्टामनी वर्ड ऑफ गॉड दिसान पिटिशन केलें. तांतूं म्हाका 3 दीस मोतीर नासलो हांव. तांणी कंटिन्युअस मागलें आनी तिसरे दिसा हांव मोतीर आयलो आनी म्हज्या पांयांक फ्रॅक्चर जालें. रॉड घालें तो बऱ्या तरेन म्हाका वाचोन उरयल्याक धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. आनी तशेंच दुसरे टेस्टामनी म्हज्या गाडयेची समस्या जाली. सेल जावन वचून नासली. लॉरियो बऱ्या रेटीर सेल जायनासले. ताका हांवें ब्रदर प्रकाशाक वर्ड ऑफ गॉड दिसान पिटिशन घालें. आतां पिटिशन घाल्ल्यान म्हज्यो गाडयो बऱ्या तरेन सेल जाल्यो. बऱ्या रेटीक सेल जाल्यो. हांव ही म्हजी मागण्याक देवान आयकल्ल्याक हांव अर्गां दिता आनी होगळो पटयता. प्रेज द लॉर्ड. लव यू जीसस. थँक्यू जीसस.